हेलो डैडी क्या यार है बोला जाय के तू क्या है हमारा डैडी हेलो हाँ आई लव यू डैडी हाँ हाँ आई लव यू डैडी कोण आई लव यू म्हणून सांगले कोण अरे अबे काले सांगले हांव रॉयल कोण होय कळलं आई लव यू म्हणून सांगून असा कोणाले तू तुझ्याकडे मागीर कोणाडे कळलं अगं तू सांगी आई लव यू टू म्हणून हा आई लव यू टू म्हणून सांगी तू आयलो आयलो आई लव यू टू तू रोज हिಡ್ದಿ हॅलो अरे आई लव यू रे हा आई लव यू ते समजा का डेअर मेल लेजो ना राईट तू आई लव यू टू रोशन तुझ्याकडे रे ರೋಷನ್ आय लव टू आले बाजीलाम हा फादर जॉसेफ उलयता बाळू जेजूच्या पुरुषांत तावन इन्फंट जेजूस तावन हा आज तुजो बोत मेळ्ळो तशें ताचे उलोवन आसल्या तुका आनी तुज्या कुटुंबाच्या समेस्त तांकां बाळू जेजूचे आशिर्वाद मागता जायत गे हा देव बरें कर पुता विशय 2 उतरां बरें सांग बळ्या कोणाच्या पुतो तुज्या पुतावर हा वय हांगा आसा न्ही होय आसा बता बरो मग तोंदरे ना देवाक जायना हॅलो काले शिकता काले करता तो येशीचे करनासलो जावन दे बरें जावन दी तुमकां बाळू जेजूचो आशिर्वाद घालून जायत गे हा ओके देव बरें करूं